केले पितोळ, हय, दाडी दाडी म्हळ्यार काड्डू म्हणटा तेका, आनी तामसो, आनी थोड्यो हें मेळ्ळे फुच्च्यो. तिगूर ना? तिगूर तिगूर भितर एक आहा, 2 3 आहाय, मोठे आहाय सारके. म्हणून आतां ते बारके तिगूर मेळ्ळा कितें? बारके तिगूर जाल ना तुवें, आतां तूं आहा चोयलो ना. आनी वाडोय मेळ्ळे? वाडोय वाडोय ना, आळोय 2 कितें आहाय, दोनी कितें आहाय आनी चड न्हय. आतां आळोय येयना जबर, पयलीं त्या भायर चालली. आनी लोक मागीर नुस्त्याक केस करून हें करता? लोक नुस्त्या चल्ला तो हिंग नुस्त्या उपट उपट घालून वता न्हू? हय, हिंगा नुस्त्या उरना, हें आमी तोळ सारकें निवळ तोळें. तिगूर तिगूर, ती काळांदेव आनी पितोळ. आडोय आडोय न्हय? आडोय आडोय. दाडी दाडी दाडी. आनी केस करून मारताय तुमी? ते हे भाशेन मारता म्हूण मातशें चिकोल चड जालें न्हू, उदक चड चड ना, चिकोल जाला बरें नुस्त्याक निवळ जाता. आनी हिंगा नुस्त्याक बसताचें, ह्या नुस्त्या म्हणजे हिंगा सगळें कोण सूजबूज कांय ना न्हू, निवळ सारकें. लोक तुमी मागीर ते नुस्तें विकताय? विकतात. नो फॉर्मेलिन कळ्ळें तुका. आनी आज गोंयकारां हें बरें नुस्तें खावपाक सोयकार सगळ्याक तोळ म्हणटा. फर्स्ट तोळ म्हणटा रायतोळें, हे तोळ हुंचे खावपाक, एक तोळ घाटार आहा तूं तोळें, म्हूण हे तोळ्या नुस्तें मेळटा टस्टी, आनी खूंय तोळ्या नुस्तें ना.